आयज तुम्ही पळयलां आसतलें जे असेंब्ली सेशनान कॉलिंग एटेन्शनान एक कॉलिंग एटेन्शन अशें आसलें जितून इम्प्लांट्स जे आसा ते भायरसून घेवचे पडटा म्हणून सांगलें आनी तितून खुबशें डिस्कशन जालें. आनी तुमी पळयलां आसतलें म्हाज्या मतदारसंघान GMC लागता आनी GMCचे म्हाका खुबशे कॉल येता. इम्प्लांट्स भायरसून घेवचे पडटा म्हटल्यार कितें आनी जो अशें म्हणटा की आमची जी हेल्थ फेसिलिटी आसा ती खूब बरी आसा म्हणटा. पण हेल्थ फेसिलिटी खरेंच बरी आसा कितें एवरी टायम हेजे पयलूय आमी हें उलयल्लें आतांय उलयता. कारण एवरी टायम अशें जाल्लें आसा की आमकां कितें घेवचें पडटा म्हळ्यार कोणाक एक्सिडेंट समज जालो आनी तेजो पांय मोडलो फोन गेलो जाल्यार ते खंय ना खंय आमकां भायरसून हाडचें पडटा. आनी तेजी मिनिमम कॉस्ट जी आसता ती 30,000, 40,000, 50,000, 1 lakh म्हळ्यार रेट सांगूंक शकना. म्हणजे प्रायवेटली कित्याक लागता कित्याक लागून प्रायवेटली वयता. आनी सरकार म्हणटा आमी सगळें करता, आमी सगळ्यांक हेल्प करता, आमी गोंयकारांक हेल्प करता, जाल्यार प्रायवेटली कित्याक. सो हे जेन्ना क्वेश्चन केलें आनी क्वेश्चनान मांडलें तितून मिनिस्टरांनी सांगलें की आपूण एक ऑडीट रिपोर्ट करता. आनी तेन्नाच विचारलें की ऑडीट रिपोर्टाची तुमी डिटेल रिपोर्ट केन्ना पर्यंत दितले. कित्याक हेजे पयलीं अशी एश्युरन्सान चालूच आसा आनी हेजे फुडें चालू करतली. कित्याक प्रत्येकदां अशें एश्युरन्स दिता आनी मागीर फुडें कांय ना. आतां वर्स जालें हेजे पयलींय तेंच्यांनी सांगलें की आपूण खूब कितें कितें करता म्हणून. सो तितून आमी थोडे क्वेश्चनूय तेंकां विचारले की जे एश्युरन्स दिल्ली फॉर एग्जाम्पल कॅज्युलिटीची कंडिशन सारकी ना ती रिपेर करतली ते एश्युरन्स दिता. आनी दुसरें एक एश्युरन्स जे हेल्थ मिनिस्टरान दिल्लें श्री राण्यान तें म्हणजे जी विजिटींग कमिटी ही विजिटींग कमिटी कितें आसता जी GMCन येवन चॅक करता खंय लुपॉल्स आसा खंय कितें इरेग्युलरिटीज जाल्या खंय मेंटेनन्स सारकें ना. सो हें विजिटींग कमिटी करता म्हणून सांगलें. आनी हें इन द हावस मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्लें फ्लोराचेर की आपूण करून दाखयता म्हणून. सो तेजे नंतर आमी आमचे मेमोरेंडम दिले आनी सांगलें कित्याक हेज्या पयलींय जी विजिटींग कमिटीज आसा त्यो केल्ल्यो आसा. कित्याक ट्रॅक दवरपाक लागून आमदार एक सांताक्रुजचो आमदार जावं दुसऱ्या सायडीचो सांताक्रुजचो आमदार आनी बाकीचे जे मेंबर्स आसा तांकां घेवन अशी विजिटींग कमिटी करता आनी हेज्या पयलीं जाल्लें आसा. सो आतां मिनिस्टर जेन्ना लास्ट टायम तेणें एश्युरन्स दिलें आतां तेणें आयज फ्लोर ऑफ हावस तेणें सांगलें की आपूण हें करपाक शकना आनी आपूण हें करपाचो ना म्हणून. आतां ऑन वॉट बेजीस कारण हें ऑफिशियली गॅजेट आसा गॅजेटाचेर तें काडिल्लें आसा जावं मिनिस्टर अशें सांगता म्हळ्यार एक रिस्पॉन्सिबल ऑनरेबल मिनिस्टरान हें उलोवपाचें खरें म्हटल्यार. कारण गॅजेटाचेर आसा फाल्यां तुमी अशें म्हणटा तुमचे सांगचें आसा तुमी गॅजेटाचेर काडा. तुमकां समज दिसता आनी तुमी म्हणटा आमी पॉलिटिक्स करता. समज आमी पॉलिटिक्स करता इट इज नॉट अबाउट पॉलिटिक्स इट इज ऑफिशियल गॅजेट वीच इज देर आनी त्या गॅजेटाचेर क्लियर कट मेन्शन केल्लें आसा विजिटींग कमिटी आसपाक जाय म्हणून. मात हें खंय ना खंय तेणें हांव नकळो तेणें पळयलां पळोवना कित्याक हांवें ताका रिटर्न एप्लिकेशन करून रिटर्न गॅजेटूय धाडलें सगळें दिलें आनी हेजे पयलीं वॉट्सॅपूय केल्लें डिटेल्स धाडली बट आजून पर्यंत कांय जाल्लें ना. आनी ताकाच तो आमकां सदांच दिसता की हे जे एश्युरन्सीस दिता ते एश्युरन्सीस पालन करिना. तो म्हणटा आपणाक फोन मेसेज कर फोन कर अरे एवरी टायम आमी फोन करतले एवरी टायम तूं फोन घेतलो म्हणून गॅरंटी कांय ना. तितलें म्हणल्यार ताका विकतें हाडचें पडटलें. आयज कितलेशे जाण गरीब आसा ज्या गरिबांक आयज बोल्सान पयशे वचून आसता मात तांकां एमर्जन्सी GMCन वयचें पडटा. सो हे जें आसा हेकाच लागून आमी ती इम्प्लिमेंट करची म्हणून आनी जी फेसिलिटी आसा म्हटल्यार आमकांय देखरेख करपाक मेळटली आमकांय पळोवपाक मेळटलें. आमच्या मतदारसंघान आसा ह्या मतदारसंघाची जी फेसिलिटी आसा GMCची फेसिलिटी आसा ती आमी पळोवपाक शकतले. आतां आयज हो जो मिनिस्टर आसा हो नाकारता म्हटल्यार BJP सरकार असो जाल्लो आसा की तांकां समज कोणांनी उलयलें आनी सत्य कितें उलयलें जाल्यार तें नाका. आनी असोच हो विश्वजीत राणे मिनिस्टर आसा तेकाय सेम जाल्लें आसा.